आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोन्यान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोन्यान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. Solet muka Deborah distiu. Radio. Aici mi santa mi cărbil magia. Perpetua Paula Mendes i amci boin meler ajoras bata. Tășențu Donna Edward Lobo aceate băsă. Dămă dagans. Tân suglim patkan chikotan. Buk pusun. तांकां स्मुजराच्या शासनान सुखाचो वांटो फावो कर म्हूण परमेश्वरांत आमी बापाचो आदार मागुया. बापाचें पुताचें पळय आत्म्यांचे नावी. आमीन. सरस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमच्या भयणी भावेलो आयज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार दीस जुच्या काळजो सवे आमचो मोग दाखोवपाचो दीस फारीकपणांचो फारीकपण न्हूच फकत आमच्या पातकांचें पूण पेल्याच्या पातकांचें फारीकपण दिवंक देव आमकां आपयता. जेजू मागता एके भशेन फारीकपण दियात. पातकां जायत मनशां पातकांक वता तो भोव थोडी फारीकपण दितात. असो शेण जेजून केल्लो तो आमच्या मनान हाडून आमी आमच्या जिवितांत आमच्या पेल्या पातका पासत जायतें फारीकपण आमी दिवंक पावूंक आमकां आदार आमी सांत मागुया. आयच्या वाचपांनी जेजू खरो मोग आमी ताजो ताणें आमचो केलो आनी आमी ताजो खरो मोग करता जाल्यार ताचें खरें फाटलादार खरें गोवाय दिवपी आमी जातले. आनी तें म्हणल्यार तो म्हणटा कोण म्हजो फाटलो करूंक सोदता ताणें आपणाक विसरचें खुरीस घेवचो आपलो दिसपटी आनी म्हजो फाटला कर. दुसरो आनी उपाय ना. दुसरो आनी ऑप्शन ना. खुरीस जेजूचो खुरीस जेजूचे कश्टांनी वांटो घेवन आमचो मोग ताजे सवे आमी दाखोव. तर जेजू म्हणटा जो कोण आपलो जीव सांबाळटा तो जीव ओगडायतलो. जो कोण मुशा खातीर आपलो जीव ओगडायता तो सांबाळटलो. जेन्ना संवसारांत मनीस आख्या मनशाक एके भाशेन आपल्या जिवा खातीर भियेल्ले आसा. आपलो जीव सांबाळूंक हे ते उपाय घेवंक जाय दबायना. तरी जेजू आमकां एक भाशेन घोटाय दिता भियेनाकात. तुमी संवसारांत मेल्या पर्यंत स्वर्गांत मरचे ना. स्वर्गांत सासणान सूख जिवी उरतली. सासणान जिवीत आमकां फावो जावंक संवसारांत आमी जायते फारीकपण प्राची दणवण मागणी कश्ट खुरीस वचचें पडटलें. हाचो जेजू आमकां आयज उडास करता. ते मनान दवरून आमचे दीस सारून आमकां बापाचो आदार आमी सांत मागून जायत पाड चुकल्यान देखून काळतापणान देवाचे काकुतीक उलो मारुया. हांव पत्की सर्वदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो सगळें हांव विचारूंक सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगीन सदां कोयर मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वदेव आमची काकूत करून आमची सगळीं पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावू. आमेन. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सरस्परा तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलो बंद भागोय.
तुवें आमकां रोसले आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं बरो देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी आतां आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणान. आमेन. नाहूम प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. शुभ संदेश हाडपी, शांती परगट करपी, दोंगरा वयल्यान पळे धांवन येता निरोपी. जुदा तुजे परब समरमूंक लाग, तुजें आंगवण पाळ, कित्याक तुजे वाटेंतल्यान खोटो दुस्मान आनीक येवचो वेचना. ताजो सारको भस्म जाला. होय, सर्वेस्परा नव्यान लायतलो, जाकोबाचो दाखा मळो आनी इस्रायलाचो दाखा मळो लुटणाऱ्यांनी ते लुटून व्हेल्ले. तांच्यो खांद्यो मोडून घाल्ल्यो, रोगतान बुडलोल्या शाराचें कोटा. कोटींनी भोल्लेलें, लूट मारून गिरेस्त जाल्लें, शीम नासलोल्या सुरयांचें. चाबुकांचे फटके, सोकरांचो कोळकोळ बोबाड. घोडे फेर मारतात, गाडयो हालतात दोलतात, घोडेस्वार झुजाक वेतात, तलवारी झगडटात, भाले लोकलोकतात. गायड जाल्ल्यांची खातोड, मेल्ल्यांच्यो राशी इस्पा भायर मोडली. ते मोड्यांक आडलोन पडटात. हांव आतां तुजेर घाण ओळशीक ओंत्तलों, तुजो आब्रू मान काडटलों, तुका सबे माजार लॉस कोत्तलों. आनी तुका पळयता तितलीं तुका पाट करून म्हणटलीं, निनिवेचें निसणटोन जालां, कोण ताचे सुसुरे धरीत, ताका बुजवण दिवपी कोण मेळत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, मरण धाडटा आनी जिवंत कोत्ता तो हांव एकलोच. सगळीं म्हणया, मरण धाडटा आनी जिवंत कोत्ता तो हांव एकलोच. लागींच पावला ताचो भस्म करचो दीस. तांचें निर्मण गडगडीत येता, कारण सर्वेस्पर आपले पोरशेक नीत करून दितलो. आपल्या चाकरांची तो दया करूंक येता. सबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत कोत्ता तो हांव एकलोच. हांवूच तो म्हूण आतां ओळखून घेयात, म्हज्या वांगडा आनीक देव ना. मरण धाडटा आनी जिवंत कोत्ता तो हांव एकलोच. हांव कास लायतां तेन्ना हांवूच बरो कोत्तां. सबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत कोत्ता तो हांव एकलोच. म्हजी जिगजिगी तोरसात बाजून हाडटोच निती वाटेन हांव उबो जातलों. म्हज्या दुस्मानाक नव्यान दाखयतलों. म्हजो द्वेस दोतोल्यांक हांव परतून फारीक कोत्तलों. सबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत कोत्ता तो हांव एकलोच. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी. सर्गीचें राज खरेंच तांचें. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. सुरेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाक म्हजो पडलो करूंक खुशी आसा जाल्यार ताणें
आपणाकूच पाठ करची, आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हज्या फाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तर सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? हो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशाक कितें दिवंक जायत? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या कन्या प्रमाणे इनाम दितलो. हांव तुमकां खरेंच सांगता, हांगा आसा तांतलीं थोडीं जाणां मनशाच्या पुताक आपल्या राज्यांत आयलोलो पळोवच्या आदीं मरण भोगची नात. जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमानये. वखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा नामचे लागीं दिवंक तुका उतोंबेली, देखून आमी ही तुझी भुरगीं आखी फ्रितून कोतावेली, तिचेर तुका समर्पिता संवसारांतली सोर्वां सोंसली. मोगाल बाबा घे तूं मानून हेच आमगेलें व्हडूण येपण, ताटान काशी दितां घालून तुकाच आमचें हेंची नोरपण. म्हज्या भयणी बाबांनी आमचें बलिदान सर्पय देवा बापाक मानता बसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सरस्परा प्रसूत जावन देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां भोगलोलें बलिदान जावंक निर्मी. हे मागता आमच्या पुता जोचे नवी. आमेन. सरस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सरस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सरस्परा पवित्र बाप्पा सर्पदार क्रिस्त आमच्या सगळ्या वतीन नवीन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत सरीचो सगळो दरबार तुमचो महिमा वांगडात त्या साहित्य आमच्या चेड्या आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गनी संसार पला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाप्पा परस्त पवी तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश मरण संस्कृतीच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समायस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण सातोश्रें काळस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिले आनी म्हटलें, तुमी समायस्त घेयात आनी तिलें पियात. ही म्हज्या रगताची काळस नव्यान सासणी कवराचें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमच्या बसत
स्मेद मनुष्य पासत ते बरवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. Babartaco gut porgotuia. Sombia Jesu amiho dokatao ani ekashit le bigetao fitle pauti tu oi bovan yesor ami tu she moron porkotao. Bapa suci mana sanpun asyad pada sami bukpuni gudas. Penawa जीविताचा उंडवान समची कास तुका समर्पिता. तुझ्या मुखार युगांची सेवा करून आमकां फावो करून देखून आमी तुका दिनवसता. आनी जुची कूड रगो श्रोताला आमा समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वी शेरवीस तालुले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप सायबा फिलिप नेरी आमचे बिस्मू सायबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोर वास धरून मेल्यान ते आमचे बाबा भणीची काकलूत कर. तांकां आनी क्रिस्ता गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दयाकडा मागता. अंकवार मारिये देवाची माये सांगाती बागयोन जुसे तिचो पोती बागीवन धर्मदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तर जेसू वरवीं जे सांगाता जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वदार बाप्पा सोंदोन वयर तुका सासणांच्या सासणाक Amen. कोण म्हजो फाटल्यान वर सोदताय ताणें आपलो क्रूस घेवचो म्हज्या फाटल्यान येवचें. जुचे आपोणे आमकां सगल्यांक दुसरें वाट ना. जुचो फाटला करूंक जुचे शीस जावंक जेजू गोवाय दिवं. तर आमचें दिसपटें जिवीत कश्टांचें दुखीचें कुसांचें जेजूच्या कश्टा एकठांवून आमी जियोंक शिकूंक जेजू शिकयलें मागणें म्हणून बापाचो आदार आमकां मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां धाडणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत संवस्था आमकां दी सर्वीच्या सुखाक आमच्या सोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशेन अवतरेकता. तर आमकां आमच्या उदार काकुतीन सरपातकान सुटय आनी सोराकांतातली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. स्मेज क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरता म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय. तुजे पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिश्ट घाल. तुजे कशें परमणें तिका शांती दी आनी तिका एकवटान सांबाळ. जशें आतां राजो चलयताय सासणांच्या सासणाक. आमेन. स्मेशांतोना काळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका मोगान शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती येजूच्या जेवणां आमकां आपयल्यात ते आमी सुभागी सुमिया तुमचे भितरच्या फावना तुमच्या एका सुतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सुमियात हे म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या कवळ्या दुखेन आमी मोरता जेजू आमच्या हुंड्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसवास्तान ओरोण्यांतल्या सुख्या जाग्यार जेजू आमचे उदकातिकान तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या कवळ्या बुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या कवळ्या. प्रार्थया देव आमच्या मगाड बापा ह्या सर्गीच्या जण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवन आनी गोठेन भरलें. सुरूचे वाटेर सदांच आमकां राख नवशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें मागता तुमच्या पुता जोचे नवी सुरेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं आनी सर पवित्र दिव बाप आनी पूत आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून कृष्ण शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वरें जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीक दिवून चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशांची कून जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीक दिवून चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशांची कून जेजू चलो मोगा रस्त्यार मोगा रस्तो आमी दवरया वेल्या चाकरी जेजून केली वेल्या चाकरी आमी करया वेल्या चाकरी जेजून केली वेल्या चाकरी आमी करया.